आयज म्हाज्या बरोबर रावले. थँक्यू म्हणटा म्हाजो वांगडी ॲडवोकेट अमित सावंत. थँक्यू म्हणटा मिंगेल फर्नांडीस रोजा, डेप्युटी सरपंच आमची संपदा आसगांवकर, म्हजो मित्र रॉबर्ट फर्नांडीस, प्रशांत नाईक बाळा, चेतना पेडणेकर, मिचेल फर्नांडीस, राजेश मांद्रेकर आणि मेंबर आमचे तेजे आउट ऑफ हें जावंक ना, सॉरी महेश कोनाटकर म्हाजो मित्र, आणि शर्वी हडफडकर ती शपथविधी ना जाल्ल्या कारणान ती उपस्थित ना, जाल्यार 11 मेंबरांनी म्हाका आयज सपोर्ट करत. तशीच पयलींची पंच मेंबर डेप्युटी सरपंच तारा हडफडकर जी आतांची झेडपी मेंबर आसा, तिची खूब इच्छा आसली, तिकाय थँक्यू म्हणटा हांव की ती सदांच म्हणटाली भाई तूं केन्ना सरपंच जातलो म्हणून. आणि आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जीत भाई आरोलकर तांकांय थँक्यू म्हणटा की तांचोय सपोर्ट म्हाका खूब मेळ्ळो. थँक्यू म्हणपाक सगळ्यांक थँक्यू जर म्हाका कोणाक म्हणपाक जाय जाल्यार म्हाज्या वाड्यावयले लोक जे 7 नंबराचे 8व्या वाड्यावयले लोक, सगळ्या लोकांक हांव नमस्कार करता. तशेंच मांद्रे गांवच्या सगळ्या प्रत्येक नागरिकांक म्हजो नमस्कार. थँक्यू व्हेरी मच म्हाजी बिनविरोध निवड केल्या बद्दल. थँक्यू. मांद्रे पंचायतीचो कशा पद्दतीचो विकास कर पयले ध्येय कितें आसतलें तुमचें आतां सरपंच म्हणून? ध्येय अशें कांय ना. एक ध्येय आमी जर आयज पर्यंत पंचायत 4-3.5 वर्सां जालीं म्हणजे वाटचाल चल्ल्या पंचायतीची बऱ्या तरेन. सगळ्यांच्या 11 मेंबराच्या सहाय्यान प्रत्येक जो ह्या खुर्चेर बसलो सरपंच म्हणून त्यांनी प्रत्येकाक सगळ्यांक साथ घेवन फुडें गेल्लेले आसा. आयज आमचो मित्र किरण अर्जुन सावंत हो आयज सरपंच जाला. ताका लागून हांव सगळ्यांत पयलीं ताका मना काळजांतल्यान शुभेच्छा व्यक्त करता आनी ताची सरपंच पदाची जी वाटचाल आसा ती आनंददायी सुखद आनी यशस्वी जावची म्हणून ताका खास शुभेच्छा व्यक्त करता. हाच्या पयलीं जितले सरपंच जाले, मिंगेल जालो, रॉबर्ट जालो, प्रशांत जाला, सो राजेश जाला, सो जेंच्यांनी ह्या गदेलीर बसून गांवाच्या विकासा खातीर निर्णय घेतलेले आसात आनी गांवाच्या हिताच्या दृश्टीन वाटचाल केल्लेली आसा. आमकां अपेक्षा आसा, आशा आसा की किरणय त्याच धर्तीचेर वाटचाल करतलो. जे कितें मांद्रे गांवच्या डेव्हलपमेंटा खातीर जे कितें पावलां उचलपाक जाय ती तो अवश्य उचलतलो. कित्याक इज अ वेल मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन जशें तेणी म्हटलां की वॉर्ड नंबर 7च्या लोकांनी ताका जैत करून हांगा धाडला आनी आयज तो हांगासर सरपंच जाता. मांद्रे गांव हो म्हणटात तसो जशें हल्लीच तुमी रॉबर्टाचें कार्य पळयल्लें आसतलें की रॉबर्टानूय बी एक बऱ्या प्रकारचो संदेश दिला, सगळ्या सरपंचांनी दिला, मिंगेलान दिला, बाळान दिला, राजेशान दिला. सो आमचो फक्त एकच हेतू आसा की गांवाच्या सर्वांगीण विकासा खातीर सगळ्यांनी एकठांय रावन बरें कार्य करप. जे कितें विघ्न वगैरे येतले ते सगळे विघ्न आमकां खबर आसा की देव देवतांच्या आशिर्वादान आमी तेचेर मात करतले. आनी मांद्रे गांव हो म्हणटात तसो एक सुजलाम सुफलाम असो गांव, ज्या गांवांत विविध प्रकारचे लोक रावतात आनी ज्या गांवांत आज पर्यंत मांद्रे मतदारसंघाच्या विकासा खातीर आनी मांद्रे मतदारसंघाच्या वाटचाली खातीर ह्या गांवाची भुमिका ही म्हणटात तशी योग्य आसता, उज्वल आसता. आनी ह्यो एक गांवाच्या दृश्टीन आयज किरण जो आमचो सरपंच जाला, किरण हो स्पेशली म्हणटात तसो कोस्टल बेल्टान तेचें वास्तव आसा आनी ताका लागून आमच्या सगळ्यांच्या परस गांवाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर इवन टुरिजम सेक्टर बूस्ट करच्या खातीर जे लोक आपले इन्वेस्टमेंट करतात टुरिजम सेक्टरांत तांकां कशा प्रकारचे सहकार्य करपाक जाय तेंच्या सगळ्या परस म्हणटात तशें किरण आनी रॉबर्ट, बिकॉज दे बोथ आर इन द कोस्टल बेल्ट. सो आमकांय तेंच्या कडल्यान ह्या भावी वाटचालीक आनी मांद्रे ग्रामपंचायतीच्या विकासा खातीर आर्थीक दृश्ट्या ही पंचायत आनीक सक्षम करच्या खातीर तेंच्यांनी आपली नॉलेज वापरून हे पंचायत फुडें व्हरपाची. आयज पयल्या सुवातेर आमचो मित्र किरण सावंत आयज सरपंच बिनविरोध जाल्या बद्दल हांव तेचे खूब खूब शुभेच्छा दिता, ताका व्यक्त करता. लकीली तेचो वॉर्ड नंबर 7 आनी म्हाका दिसता 2022च्यान आयज हो आमचो 7वो सरपंच, म्हणजे 7 म्हाका दिसता हो लकी नंबर म्हाका दिसता ताका. सो आयज आमचे सगळे पंच मेंबर सगळ्यांनी जो ताका प्रेम दाखयला आनी आयज ताका वॉर्ड नंबर 7तल्या सगळे प्रत्येक जो आश्वेकार, ज्या आश्व्याच्या भागात रावपी जे तेचे कार्यकर्ती, तेचे हितचिंतक, तेंच्यांनी आयज ताका निवडून हाडून आयज पंचायतीन पावयला. आयज म्हाका दिसता आयज तुमचे एक मोठो दीस
कारण त्यांचो एक वॉर्ड मेंबर आयज खूब खंय एक सरपंच जालो गांवचो आनी म्हाका खात्री आसा किरणा बद्दल जशें अमितान सांगल्या बद्दल ती सांगला तशें की किरणा बद्दल जी नॉलेज आसा आनी पोस्टलाक रावल्या कारणान किरण आनी रॉबर्ट आयज आपल्या ज्या पोस्टलाक जे कितें वेवसायीक आसात ताका कशें सांबाळटात. खुबश्यो अडचणी येयल्यात पोस्टल भागाचेर पण ते आपल्या कार्यकर्त्यांक आपल्या वोटर्सांक सांबाळून घेतात आनी त्याच्या बरोबर जशी आमची पूर्ण पंचायती ताका तशी तेंको दिता. हो जालो पोस्टल भागाक आनी इतर जे आमचे जे गांवांत जे इतर विशय आसात त्या विशयात आमी 11 पंच मेंबर एकजूट जावन तो कसो आमी हँडल करपाक जाय. जायते विशय येयले आमचे जे हायवे जे वायडनिंगा बद्दल विशय येयले बाकीचे इतर जे अनऑथोरायज स्ट्रक्चरा बद्दल येयले आमी लोकांक घेवन मांद्रेच्या जनतेक घेवन आमी एक डिसिजन घेवन आमी तांकां कशें प्रोटेक्ट करतले त्या हेतून आमी आयज पर्यंत काम करीत येयल्ले आसात. आमकां आमचो गांव वयर सरलेलो जाय. खुबशे अडचणी विशय येतात पण आमी त्या अडचणींक मात दिवपाक आमी सगळे 11 पंच मेंबर एकी कडेन आसात. जशें आमी 11 जण मेळून आयज आमचो किरण बाब सरपंच जाला. हांव आयच्या ह्या दिसा तेजे कडेन मागता की तेणी जे गांवाचे जो विकास आसा तो बऱ्या रितीन करचो. आमचो सगळ्या 11 पंच मेंबराचो ताका तेंको आसतलो. तसोच तेची जी देवी आसा भुमिका जशी ग्रामदेवी आमची भगवती देव सप्तेश्वर जो सदांच तांकां कृपा आशिर्वाद कृपा दृश्टी लाभलेली आसा आनी आयच्या ह्या परतून एकदा शुभ दिनी हांव मागता तेणी अशीच आमची जी कार्य जे आदले सरपंच आमचे मिंगेल आसा राजेश आसा आमचो रॉबर्ट आसा महेश आसा अमित आसा आमी सगळ्यांनी मेळून जे कितें कार्य चालू दवरलेलें आसा तें तुमी फुडें बऱ्या परीन व्हरचें. आमचो सदैव ताका तेंको आसतलो ही 2 उतरां सांगून सोडटलो. येस थँक्यू.